कॉन्ट्रॅक्टर्स युनियनाच्या वतीन हांव सगळ्या पत्रकार बंधू भगिनींचें स्वागत करता. आज आमची गोवा कॉन्ट्रॅक्टर्स युनियनाची मिटींग आशिल्ली आनी मिटींग आशिल्ली. आमचे गोवा कॉन्ट्रॅक्टर्स युनियनाचे प्रेसिडेंट बाब सुनील सिग्नापूरकार हांचे मिटींग आशिल्ली. आमच्या बरोबर हजर आसा बाब राजेश हळदणकार जे आमचे जनरल सेक्रेटरी आसा, अमोल नावेलकार आमचे ट्रेजरर आसा, मागीर आमचे सेक्रेटरी बाब उमेश गडेकर, मागीर बाब दयानंद सावंत, बाब संदेश पोर्तुगीज आनी बाब उमेश धारवाडकर. आयची जी मिटींग आसा ती आमची सगळ्यांचे म्हणजे टोटल जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आसात तांची मिटींग आज आपयली आमी. कारण आमचे 2-3 इश्यू आशिल्ले. हाच्या पयलीं जे युनियन आमचे आसा ताचे डेलिगेशन प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर बाब उत्तम पार्सेकर हाचे कडेन गेल्ले आनी आमची जे आमकां त्रास जाता कॉन्ट्रॅक्टराक ते 12 मुद्दे घेवन आमी तेन्ना तांचे कडेन गेल्ले आनी तांणी तातूंतले जवळ जवळ 8 मुद्दे आसा जे सॉल्व केल्ले आसा. तांणी आमकां आश्वासन दिल्लें. ताजे उपरांत 2-3 म्हयन्या भितर तांणी नोटिसूय काडल्यो आनी ते सगळे सॉल्व जाल्ले आसा. पूण मेन मुद्दो जो आमचो आसा कॉन्ट्रॅक्टरांचो, एक नवे सर्क्युलर काडिल्ले आसा आनी त्या सर्क्युलरा प्रमाणे गव्हर्मेंटान अशें केलां की क्लॉज 36 थोडे एमेंडमेंट केला आनी तांणी सांगलें की जे म्हणजे 15 लाखाच्या वयर कामां घेता कॉन्ट्रॅक्टर तांकां सगळ्यांक सायटीर एक तर डिप्लोमा इंजिनियर किंवा डिग्री इंजिनियर, ताणें BE केला, बॅचलर ऑफ इंजिनियरींग असो इंजिनियर घेवचो पडटलो. डिप्लोमा आसत जाल्यार विथ 3 years एक्सपिरियन्स आनी डिग्री आसत जाल्यार 2 years एक्सपिरियन्स. अशें सगळ्यांनी प्रत्येक जे लिमिट्स आसता म्हणजे क्लास 1, क्लास 2 हे जे लिमिट्स आसा तांकां वेगवेगळे आसा. म्हणजे जे क्लास 1 आसा ते तांकां मागीर 3 इंजिनियर घेवचे पडटा. अशे विविध अशे तांणी ते सेक्शनां केल्ली आसा. आतां आमचे मागणी आशिल्ली की हो सर्क्युलर काडून कित्या खातीर काय म्हणून, कारण तांणी थंय कारण दिलां की टू इम्प्रूव क्वॉलिटी ऑफ वर्क. सो आमचें म्हणणें आसा की आमी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराक मेळूनय सांगपाचें आसा आनी ताजे उपरांत जर आमकां दिसलें जाल्यार आमी मुख्यमंत्र्याक म्हणजे PWD मिनिस्टर आसा तांचे कडेन एक मिटींग घेवपाची आसा. कारण आमचेर हो अन्याय जाता. आमकां कितें जे कॉन्ट्रॅक्टर जाता तांकां कितें 12 म्हयने कामां आसता अशें ना. केन्ना केन्ना कितें जाता थोडीं कामां करतच आमचे पयशे फशिल्ले आसता. सो आमी ताजे उपरांत कामां करूंक शकना. सो तेन्ना ते इंजिनियरांचे आमी कितें करपाचें. आनी एकाच कामार समज आतां न्यू कोण कॉन्ट्रॅक्टर जाला, आतां जो BE आसता ताका डायरेक्ट क्लास 2 मेळटा, जो डिप्लोमा आसता ताका डायरेक्ट क्लास 4 मेळटा. ओके, हे जे डायरेक्ट क्लास 3 मेळटा, 4 मेळटा एक्सपिरियन्सा प्रमाणे ते आसता. सो जेन्ना तांकां डायरेक्ट क्लास मेळटा तो 9 आसता ताजे कडेन शक्य नासता पयशे घालपाक. कित्याक आमी तशी पयलीं कामां करून करून फुडें सरल्या. सो आमकां तें खबर आसा ग्रॅज्युएट लेवलाक कोणाच कडेन आमचे कडेन तेन्ना इतले पयशे घालपाक शक्य नासताले. बँकूय दितना तुका थोडे लोन दिता सुरवातीक. सो तेन्ना थोडे जेन्ना पयशे घेवन तो कामां करता तेन्ना तो 10 कामां करूंक शकना किंवा तो 2-3 कामां सुद्दां करूंक शकना. तो 1 काम 2 काम चडांत चड करूंक शकता. 2 कामां जर 15 लाखाची केली जाल्यार मनीस 4 म्हयन्यान सोंपोवंक शकता. कित्याक आतां तुमकां खबर आसतलें कन्स्ट्रक्शन लायनीक 15 लाख बी म्हणल्यार फकाणां आतां. 15 लाखाचें काम म्हणल्यार व्हडलें काम न्ही. सो 15 लाखाचें काम तुमचें 2-3 म्हयन्यान 2 कामां सोंपोवंक शकता. मागीर ताका पयशे रोखडे पडना. सो तो रावता त्या काळार ते इंजिनियराक कितें करपाचें जांकां ताणें रिक्रूट केल्ले आसा, किंवा एकूच कामाक म्हणून कोण जॉयन जातलो इंजिनियर तसोय जावपाचो ना. म्हणून हे जे सर्क्युलर आसा ते अन्यायकारक आसा. हे जे सर्क्युलर आसा ते हांव न्हू कोणें आयडिया दिली आनी कितें चिंतून काडला ते. कारण सरसकट ते काडूंक जायना. आतां व्हडले ते ब्रिजाचें काम करता तांकां सर्क्युलर काडपाची गरज ना. ते स्वताच इंजिनियर रिक्रूट करता कारण तांकां गरज आसता रिक्रूट करपाची. पूण तरी आसतना हांव म्हणटा तांचे खातीर करा तुमी कायदे. कारण ती व्हडली कामां, ती कितलेशे 1000 कोटींची कामां, किंवा कोण 200 कोटीचें काम करता किंवा कोण 100 कोटीचें काम करता
जाल्यार तांकांय तुमी कंपल्शन थोडी करता ती ओके चलता. पूण जे स्मॉल टायम कॉन्ट्रॅक्टर्स आहा तांकां तुमी अशी कंपल्शन करूंक शकना. कारण ताज्या खातीर कितें जातलें की ते मागीर कॉन्ट्रॅक्टर दवरूंक म्हणजे इंजिनियर दवरूंक मेळचेना किंवा इंजिनियर तेन्ना कामार मेळचेना. आनी मागीर तांणी थंय सर्कुलरान सांगलां की जर तुमी इंजिनियर रिक्रूट करूंक ना तेन्ना PWDचो कोणी इंजिनियर आयलो जाल्यार मागीर तुमकां ती फायन पडटली पर डे पर मंथ. म्हणून हे जे आसा तो अन्याय जातलो कॉन्ट्रॅक्टरांचेर. कारण खुबशे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते आज सेल्फ एम्प्लॉयड आसा आनी आज खबर आसा एम्प्लॉयमेंटाचें कितें जाल्लें आसा तें. आनी जर आजच्या काळार जर कोणाक अशें एम्प्लॉयमेंट करूंक मेळना कित्याक इवन गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्ट इज अ गूड एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी. सो जो इंजिनियर म्हणून भायर येता कारण फाटीं सुद्दां मुख्यमंत्र्यान एकदां स्कीम काडिल्ली की जे कॉलेजीचे पास आवट जाता तांकां गव्हर्मेंट कितें तरी ADCतल्यान लोन दितलो आनी कामां दितलो म्हणून. मागीर त्या भुरग्यांनी कितें करपाचें ते कशा पद्दतीन कामां घेतले तर. म्हणून तुमी सपोर्ट करता काय सपोर्ट करना हें त्या गजालींतल्यान म्हाका कळना. म्हणून हांव मागता हांव तुमच्या प्रसार माध्यमांतल्यानूय मागता CMA कडेन की ताणें हातूंत लक्ष घालचें. कित्याक आमी फाल्यां परवा PCक मेळपाचेच आसा आनी PCE कडेन आमी हे मागणी करपाची आसा. दुसरो जो कायदो आमचेर अन्यायकारक आसा ते म्हणल्यार PWDन एक खूब वर्सां पयलीं आमी ते सातत्यान PCE कडेन मागत आसा आनी आमी तांकां खुबदां सांगलां ही गजाल. पूण ते म्हणटा ते आपल्या लेवलाक पडना ते गव्हर्मेंट लेवलाक पडटा. ताणें एक स्पेशल कंडिशन म्हणून घाला आनी तातूंत ताणें बरयल्लें आसा की पेमेंट वील बी डन एज पर अवेलेबिलिटी ऑफ फंड्स म्हणून. म्हणजे बिझनस एथिक्सानूच बसना. अरे तुमचे कडेन फंड्सूच नाल्यार तुमी कॉन्ट्रॅक्टरांक पयशेच दिवचे ना असो ताजो अर्थ आसा. म्हणजे तो जो स्पेशल कंडिशनान घाला ते सुद्दां एक्चुअली लिगली सारकें न्ही. आमी खुबदां ते मागिल्ले आसा आनी तोय जो रूल आसा तो आमी काड म्हणून मागिल्लो. आनी तिसरो जो आसा तो टेंडरान एक लिमीट आसता 20% बिलो. म्हणजे जेन्ना आमी काम करता तेन्ना आमकां एक लिमीट घालून दवरिल्लें आसता. एक जर एक्स एमावंटाचें जर 1 लाखाचें काम आसा जाल्यार आमी 1 लाखाचें फक्त 5% वयर वचूंक मेळटा. म्हणजे 1,05,000 घालूंक मेळटा. पुणून बिलो जर आमी वचत जाल्यार फक्त 20% बिलो मारूंक मेळटा. म्हणजे आमकां 1 लाखाचें काम आसा जाल्यार आमी 80,000चें घालूंक शकता. 80,000कडून कमी आमी येवंक शकना. एक्चुअली खंयच्याच स्टेटीन आनी खंयच्याच गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान असो रूल ना. हो रूल फक्त एकेच कडेन आसा तो म्हणल्यार PWD. गोंयांत सुद्दां बाकीच्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी हो रूल ना. म्हणून खुबश्या जाग्यांनी आमी खुबदां मागिल्लें आसा की तो रूल काडा. ताचे खातीर आमची धडल जाता. मागीर तातूंत फेवरेटिझम चालू जाता आनी मागीर ते जेन्ना एक लिमीट करता आनी कोणाक बिलो घालपाचे आसता तो त्या लिमिटार येता आनी थंय मागीर 3-4 कॉन्ट्रॅक्टराचे ते एकाच म्हणजे समज 1 लाखाचे 80,000 घाले 4 कॉन्ट्रॅक्टर 80,000च कंपल्शन घालचे पडटा तांकां. सो देर इज नो हेल्दी कॉम्पिटिशन इन दॅट. ट्रान्सपरन्सी उरना. मागीर ते 4 ऑन वॉट बेसीस तुमी कामां दिता ते मागीर थंय ट्रान्सपरन्सी उरना. सो ताज्या खातीर आमी मागिल्लें की तो जो रूल आसा तो काडून उडया म्हणून. आनी ताज्या खातीर आज मिटींग आशिल्ली की कितले जाणांक ते मान्य आसा आनी कितले जाणांक ना. तर खुबश्या जाणांनी सांगलां की आमी ते फुडें वचूंक जाय आनी आमी आतां हे जे आमचे कितें आसा ते ग्रिव्हन्सीस घेवन परत एकदां प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियराक मेळपाचें आसा आनी मागीर आमी PWD मिनिस्टराकूय मेळपाचें आसा. ह्या संदर्भानूच आयची जी मिटींग आशिल्ली ती आमी आपयली. आनी आतां हांव मागता आमचे बाब सुनील सिग्नापूरकर हे तुमकां एड्रेस करतले. चड डिटेल्स सगळे डिटेल्स आजच्या मिटिंगाचे डिटेल्स केले सांगलेले आसा. पण हांव तुमच्या माध्यमांतून CMA एकूच सांगूंक सोदतां डोंट टेक कॉन्ट्रॅक्टर्स फॉर ग्रांटेड. कॉन्ट्रॅक्टरांची फसवणूक टेन्शन हे खूब जाल्लें आसा. कॉन्ट्रॅक्टर आपलो पयसो मोडून लोन काडून ते भायलेचे भांगर घालून दवरून काम करता. एडवान्स कांय कोण दिना. कॉन्ट्रॅक्टरांक पयशे टायमार पडोंक जाय. आमकां कॉन्ट्रॅक्टरान तुमी ग्रांटेड घेवं नाका. आतां कॉन्ट्रॅक्टर उठलेलो आसा. आमचें एसोसिएशन जागृत जाल्लें आसा. आमी उगी रावचे ना. आमी आतां डिसायड केला CMAक मेळपाचें. PCEकूय मेळटले. आमचे कितें पॉयंट्स आहा ते हे करतले. ना जाल्यार आमचे
फुडले जे हे आसा ते आमी मिटिंगी सीएमा कडेन पीसी कडेन मिटींग जावन आमी थरयतले. आमी इतके हाजेर गेले आमी टेंडर सुद्दां बॉयकॉट करपाचे ठरोवपाचें आसा. इतके फसवणीक कॉन्ट्रॅक्टराची जी टेन्शनां कॉन्ट्रॅक्टरांक आनी जी कॉन्ट्रॅक्टरांक जे त्रास जाता हो सो तकले वयल्यान गेल्लो आसा. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी सांगूंक सोदता की सीएमान जाता इतके बेगीन आमकां अपॉयंटमेंट दिवन आमकां आमची कितें आहा ते कमिटीची नोंद आहा ती घेवपाची आनी आमी पीसीए खूब फाल्यां वचून मेळटले. असोसिएशनान मेंबर इतले तुमचे मेंबर्स इतले कितले? मेंबर बी अराउंड 250 चे माईक अराउंड 250 मेंबर आसा. आमचो व्हॉट्सअप ग्रुप आसा आनी वी आर इन टच विथ ऑल द दीस. This rule you're talking about, ये rule जे तुम्ही म्हणताले इंजिनियर needs to be compulsory असून जाय तुका. ना तसो एक सर्क्युलर काढलेलो आसा. तेजेर तुम्ही कितें will you negotiate for anything like consultant न्ही नो कन्सल्टंट गव्हर्नमेंटा कडेन जेई आसा येई आसा ई आसा ते कित्याक बसतले ते आहा बरे. तुमकां आमचो कितें आहा सिस्टम कितें जालें डिपार्टमेंटाचो तूं पडटले इंजिनियर क्वालिटी कंट्रोल पळोवपाक आसा सगळें आसा हे बेश्टेच तेंचे नाटकां ही सगळी करपाची. सर्क्युलर केन्ना काडटा? 7 जानेवारी 7 जानेवारी 2025 काडला. तेंच्या जेई आसा येई आसा हे इंजिनियरच न्हय ते कितें करतले तर का? सर तुम्ही इतले मेंबर्स आसा एसोसिएशन आनी आमी आयकलां खुबदां की कॉन्ट्रॅक्टर गोंयांत ना ताका लागून भायल्यान दिता तेजी पळय कितें आसा अशें हांव म्हणजे गोंयचे कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां भायल्यान दिता अशें केन्ना जावना. फाटीं एकदां अशें मध्य प्रदेशाचो कॉन्ट्रॅक्टराक कितें तरी ते हांव कितें जालें तें म्हणून ताजें कितें तरी तांणी सिलेक्ट केलें. ताजे उपरांत आमी वचून वयर मेळ्ळे तेन्ना तुमकां खबर आसतलें आमी सगळे कॉन्ट्रॅक्टर ग्रूप करून वयर मेळ्ळे हांगा प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराचो ऑफिसर तेन्ना पीसी नाशिल्लो पूण चीफ इंजिनियराक आमी तें जेन्ना सांगलें ताणें तेन्ना रोखडें सांगलें कितें तरी मिस्टेक जालें आनी तें भायर उडयलें. एक्चुली अशें केन्नाच जावना कारण जे गोंया भायले कॉन्ट्रॅक्टर तांकां हांगा कामां घेवपाक मेळत ना कायदे. आमकां सुद्दां आमी भायर घेवंक शकना. आमचें लायसन इज लिमिटेड टू गोवा. यू कॅनॉट टेक वर्क आउटसायड गोवा प्रोवायडेड जर स्पेशलायज काम आसत कितें तरी स्पेशल जे हांगा करूंक शकना तें काम ते करतात. जशें आतां आमी केबल ब्रिजाचें काम गोंयचे कॉन्ट्रॅक्टर केन्नाच करूं नाशिल्ले. सो केबल ब्रिजाचें काम ते भायलेच कॉन्ट्रॅक्टरीन करतले. इट इज ग्लोबल टेंडर तशें केन्ना जायना. आमी म्हाका लागीं टोटल विड्रॉ करूं मागीर समज कितें मॉडिफाय करून तें तांकां उरय कितें आसा हांवें सांगलें अशें आमचे आत्तां आमचे प्रेसिडेंटांनी सांगलां तशें PWD ज्युनियर इंजिनियर आसता जो सायटाचें काम आसता सायटीर वचप चॅक करप मेजरमेंट घेवप सगळें ताचें काम आसता. सो जेई जातकच एई आसता असिस्टंट इंजिनियर एक्झिक्युटीव इंजिनियर मागीर सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर मागीर आनी चीफ इंजिनियर आनी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर त्या भायर क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट आसा मागीर रायट्स म्हणून डिपार्टमेंट आसा. हे सगळे डिपार्टमेंट क्वालिटी कंट्रोला खातीर आसता कळ्ळें. पूण हे सगळे आसतना जर तुमकां दिसता की क्वालिटी मेंटेन जायना कित्याक खातीर तर इंजिनियर नासता तो प्लस सुपरवायझर आसता PWDचो सुपरवायझर मागीर त्या सुपरवायझराचें काम कितें तर ताणें ऑफिसांत बसपाचें सायटीर आसतात मरे सुपरवायझर तुमचे. सो इतले इंजिनियर आसा तांकां कितलो पेमेंट वता आसतलो फ्रॉम गव्हर्मेंट एक्सचेकर. तुम्ही तांचें काम कितें तर तांकां क्लॅरिकल जॉब तर दे आर टेक्निकल ऑल टेक्निकल पीपल. क्वालिटी कंट्रोल इज देअर हेडेक. तांचें काम ते क्वालिटी कंट्रोल इज देअर वर्क कारण ते इंजिनियर न्ही. आतां इतली वर्सां म्हणजे PWD आतां कितें म्हणूंक सोदता की इतली वर्सां क्वालिटी मेंटेन करूंकच ना म्हणटा ते केन्ना स्वता एक्सेप्ट करता ते. अरे इतली वर्सां कामां चल्ल्या मरे कॉन्ट्रॅक्टर करता मागीर तुमचे इंजिनियर पळयतात न्ही कामां कितें चल्ल्या ती आनी एज पर ते इंजिनियर इन्चार्ज सायटीचे आसता पळय ताजे इन्स्ट्रक्शनाचेर ती कामां जाता. ते चॅक करता वचून मेरेन बिल्डिंग्यो बांदिल्ल्यो पडल्यो दे आर इन गुड कंडिशन. हो सर्क्युलर काडपाचें कारण कितें आसता म्हणटा तुमी? इंटेंशन आनी रिजनिंग कितें आसता तेजें? पण आमकां खरें सांगपाचें म्हणल्यार हाजे फाटल्यान इंटेन्शनूच कळना. कित्याक हे कितें आसा तांकां कितें जालां कितेंय करपाचें आसलें न्ही तांकां दिसता कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे तांकां दिसता करोडांनी जोडटा
हरशी तो विषय एकले आमच्या मेंबरान सुद्दां काडला. गोवा शेड्यूल ऑफ रेट्स जी आहा न्ही ताजी इतली रेट्स म्हणटा ती बाबत आसा ती खंयच्या जमान्यांतली रेट्स आसा. तुम्ही काढून जर पयशे तुमकां दिसता कामां तरी कशी करता काय म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर असो प्रॉब्लम इज नॉट क्वालिटी मेंटेनन्स आसता. इट्स नॉट विथ इंजिनियर रिक्रूट केल्यार जातलेशें न्ही. क्वालिटी कंट्रोल करता पयलीं GSR सारको करा. अरे एक जर मोबाईल करपाक 10,000 रुपया लागता जर ह्या मोबायल मॅन्युफॅक्चरींग कॉस्ट जर 10,000 ओके तो तूं म्हणटा 5,000 कर मागीर ताजें कितें तरी मातशें चलचें ना न्ही. म्हणून ती क्वालिटी मातशी जी वाट लागता ताज्या खातीर लागता कारण तुमची रेट कमी आसा. म्हणून ताज्या उपरांत ते आमचे लागत आसता कितें जालें की कॉन्ट्रॅक्टरांनी तरी घालप. ते म्हणले GSR गोवा शेड्यूल ऑफ रेट्स. हेजेर तुमी कितें हेजेर कम्युनिकेट केला गव्हर्मेंटाक? हय आमी हाज्या पयलीं सांगिल्लें आसा आनी आतां एकल्यान कोणें सजेशन सुद्दां दिलां आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक. ताणें सुद्दां म्हणलां की जशें आतां इन्फॉर्मेशन म्हणजे आतां AI आयले सगळें आयले न्ही म्हणून ते जेन्ना कॉम्प्युटराक घालता रेट थंय बाय हें आसूंक जाय कोडिंग किंवा थंय लिमिट्स आसूंक जाय. तुमी त्या लिमिटा सकयल वचूंक शकना म्हणून जेन्ना भायर प्रायवेट रेट एका समज कितें म्हणटा प्लॅस्टरिंगाक समज प्रायवेट रेट 450 रुपया आमकां रेट दिता 200-250 रुपया परवडूंक शकता. लास्ट केन्ना रिवायज जाली? रिवायज करतात मदीं मदीं. आतां 2025 मदीं जेन्ना अवा डबल स्टील वाडले तेन्ना कोणूच कामां घेनाले. सो मागीर ते कोणूच कामां घेना म्हणून मातशें ते वाडयतात तशें करतात. So do you think there is a lack of in the government? Huh? There is a lack, something is lack in the government. Lacking in Making this kind of rules. Yes, of course. System is total collapsed. Of course, म्हाका दिसता कमतरताय ऑफकोर्स आसा. कळ्ळें? कित्याक म्हाका कितें दिसता हे जे आतां कोण पोजिशनार आसा दोज हू आर कॅल्क्युलेटिंग ऑल दीस थिंग्स न्ही आय डोंट नो दे आर नॉट एप्लायिंग देयर मायंड. आतां जे कोण इंजिनियर जाका ते दिल्ले आसा GSR तयार कर म्हणून ताणें एक्चुअली ते सारके काडूंक जाय न्ही रेट ऑन वॉट बेसीस दे आर कॅल्क्युलेटिंग प्लीज. ताणें एक्चुअली मार्केट रेट तुमकां खबर आसा त्या मार्केट रेटीचेर तुमी कशें काडिता तर GSRची रेट्स. So who is responsible to make the GSR rates? Which person? GSR is mostly done by SW, Surveyor of Works म्हणून आसता. Right? So their department ते full तांचे JE आसता तांचे separate एक department आसता. Under PWD. So their department is there where आता SW Surveyor of Works आसता पळय ताज्या अंडर JE आसता E आसता ते सगळे मिळून ते खंयचे कोटेशन्स हाडटात ते करतात. म्हणून आय डोंट नो वाय दिस टायप ऑफ प्रॅक्टीस दे आर डुईंग. म्हाका ते कळना तांचे कित्याक आमी सांगलेली आतां हे जे काडला ताणें सर्कुलर ताज्या फाटल्यान सुद्दां वॉट मोटीव इज दे आय डोंट अंडरस्टँड. But how you are managing 10,000 काम जर 5,000 करता तुम्ही कशें मॅनेज करता? ना आमकां पळय कितें जाता जाणा आतां पळय तुमकां आमी सांगलें न्ही की ते कितें करता GSR भायले करता आमकां आमी कट टू कट तितलेंच करचें पडटा काम न्ही. क्वालिटी मेंटेन जावचीच ना. पळय कितें आसा मार्केट रेट आसता पळय ते अवा ढव्य आसता. मार्केट रेट्स आतां आमी सिवील रेट्स पळयता पळय मार्केट अवा ढव्य आसता. आमच्या हातूंत कितें आसता आमचे लेबर जे आसता पळय ते चडशे आमचे कडेन कंटिन्युअस आसता रावपी. सो आमकां ती लेबर रेट्स बी आमकां कमी पडटा. तूं मार्केटान लेबर वचून घेयची न्ही तुका 1200 रुपया गवणो पडटले आमकां तोच गवणो 600-700 रुपयान पडटा. कळ्ळें तुका. सो ते डिफरन्स आमी ते हे करून केलें. आनी आमचें कितें जाता आतां इतले वर्सां तूं कामां घेता न्ही सो तूं कितें करता सोडटलो कामांनी घरा बसतलो अशें जायना आमकां ते म्हणून आमी ही मिटींग घेतली. आमकां त्रास जाता न्ही हे कितें जाता ताजें कळ्ळें. बाकीचें पळय हांव तुमकां स्पश्ट सांगता आफ्टर ऑल वी आर गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टर. आमी थोड्यो गजाली स्पश्ट उलोवंक शकना कळ्ळें. बाकीच्या सगळ्यांक खबर आसा कितें चलता तें. म्हणून लोक गाळी घालता कॉन्ट्रॅक्टरांक घालता. आमची परिस्थिती वेगळी आहा. आमकां हांगा कितें त्रास जाता तें आमकां खबर आसा. मागीर कितें जॉब हें सोडून आमी कितें करतले असो प्रश्न आसता. वी ऑल्सो इंजिनियर आमकां तीच फील्ड आसा आनी खंय वतले. सो थोडे पारंपारीक काम करपी आहा ताजो बापूय कॉन्ट्रॅक्टर चलो आतां कॉन्ट्रॅक्टर आसा. थोडे जे भुरगे आसा ते कोण BSc BA गेल्ले तेन्ना ते कशे कन्स्ट्रक्शन लायनीन ह्या पाविल्ले आसा. सो तेन्ना रेटी बी वेगळ्यो आशिल्ल्यो. आतां तांणी ते कितें केलां हांव न्हू की आतां कॉन्ट्रॅक्टरांक भयंकर त्रास जावंक लागल्या आनी म्हणूनच ह्यो मिटिंगो आमी घेवन ताचेर उपाय चिंतता करपाचे.
मेन पेमेंट दिली ना पाहिजे स्टेटस किती महिन्याने ना पेमेंटाचे कांयच येना कित्याक पेमेंट वर्स बी लागता पेमेंट इजिली तशें 100% काम कर आणि एक वरच राव पेमेंटाक. सो आमी कितें सांगूंक सोदता फक्त जेई गव्हर्मेंटाचो जेई आनी ई आहा पळय ही शूड बी रेस्पॉन्सिबल फॉर एवरीथिंग. एक्चुअली पीडब्ल्यूडी क्लॉज कितें आहा की तुवें काम केलें 15 डेजा भितर तुजो पेमेंट जातलें. आतां जो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो ताणें सांगलें की MSME आतां न्यू क्लॉज काडला की खंयचोय काम ते प्रायवेट जावं गव्हर्मेंट जावं कितें जावं विदीन 45 डेज ते करूंक जाय म्हणून. सो अशें क्लॉज आसा पूण ताणें कितें घाला स्पेशल कंडिशन घाला कॉन्ट्रॅक्ट आमी जेन्ना सायन करता तातूंत एक स्पेशल कंडिशन घाला की पेमेंट वील बी डन एज पर अवेलेबिलिटी ऑफ फंड्स. बट एवरी प्रोजेक्ट पयलोच प्रोजेक्ट सँक्शन जाता न्हू. एवरी प्रोजेक्टाक बजेट पयलोच सँक्शन जाता. हय तेन्नाच प्रोजेक्ट On paper, व्हॉट इज अबाउट दिस डिले? ना ते कितें Contractors always complain there's a delay. या दॅट डिलेज फॉर आतां जेन्ना सँक्शन जाता न्ही बजेट मागीर तांची अर्जंट कामां दे आर टू टायप्स ऑफ वर्क. वन इज प्लॅन्ड एंड वन इज अनप्लॅन्ड. ओके म्हणजे आतां फाल्यां समज खंय कितें उदक येता आनी त्या गटारान लोकांच्या घरांत घुसता अशें थंय MLA गेला ताका समज कळ्ळें की थंय बाबा गटारांनी उदक घुसता ताका पयलीं आयडिया नासता पूण जेन्ना तो भोंवता ते फंड सेपरेट असतात ना ते अनप्लॅन्ड आनी प्लॅन्ड आसता. सो ते कितें करता केन्ना प्लॅन्ड वर्काचे पयशे आसता पळय ते अनप्लॅन्ड वापरता अर्जंट आसता. Is that justified as per the law and rules? No. It is not that way. But And you all have never contested this? no, आमचे कितें जाता आमचे पोटा शिरकल्ले आसता न्ही आमी पयशे घाल्ले आसता न्ही. So most of the contractor they are getting scared because their money is already with the government आणि तू तांचे कडेन झगडटलो. It is not like that. We always communicate with government. आमी रिक्वेस्ट करता grievances मांडटा. So we develop Goa. Actually लोकांक खबर ना तुमच्या माध्यमांतल्यान जावूं शकता. जितली डेव्हलपमेंट कामां गोंयांत चलता ताका आमी कॉन्ट्रॅक्टर बॉल्सांतले पयशे घालता. लोना काडून बँकेचे पयशे घालता भायरचे भांगर काडून पयशे घालता. ती कामां आमी करता आनी मागीर आमी पयशे घालता आनी आमकां पयशे मेळटा. म्हणजे गव्हर्मेंटाक खरें पळोवप वचत जाल्यार ही जी डेव्हलपमेंट चल्ली ती आमच्या पयशांनी चलिल्ली आसता. म्हणून आमकांच दुय्यम दर्जाची वागणूक सद्या दिवप चालू आसा. म्हणून आमी गव्हर्मेंटा कडेन सुद्दां आमी हेच घेवन वता ग्रिव्हन्सीस की बाबा रे आमचे कितें ते पळया कित्याक आमी आवाज उठयना तो मागीर अशेंच चलपाचें तें. तुमचो मेन डिमांड आसा कितें सर्क्युलेशन आमचो डिमांड हो आसा सर्क्युलर जे मेन काडला आतां ते कित्याक आमकां ते परवडपाचेंच ना. इट इज नॉट पॉसिबल एट ऑल. ते सर्क्युलर एक आसा मागीर ते 20% रूल आसा तो एक दुसरो. तिसरें आमी ते GSRचे उलोवपाचें आसा की GSR आसा ते मार्केट रेटीच्या 500 तरी थोडे कमी हाडा पूण 500 तरी अशें आमकां स्वास तरी घेवनी कळ्ळें. सो तो आमचो एक डिमांड आसा. आनी बाकीचे बारीक बारीक सेक्युरिटी डिपॉझिट जे आमचे मेळना ते PCE कडेन आमी ऑलरेडी गेल्ले. सो ताणें ते ऑलमोस्ट केला ते. आमी फक्त आतां ते कित्याक कितें जाता गव्हर्मेंटान तुमकां खबर आसा स्लो मातशें ते प्रोसेस इज स्लो म्हणून ओके. ते सेक्युरिटी डेपोजिट ते स्ट्रीमलायन जाल्ले आहा म्हणटा तुमी सेक्युरिटी डेपोजिट ना अजून स्ट्रीमलायन जावंक ना. आमी केल्ले तेन्ना ताणें मान्य केल्ले म्हणून ते सिक्युरिटी डिपॉझिट आहा ते आमी परत घेतले. कारण आमचे आनी एक आसता EMD अर्नेस्ट मनी डिपॉझिट. जेन्ना आमी खंयचेय टेंडर घालता तेन्ना EMD फारीक करची पडटा अर्नेस्ट मनी डिपॉझिट. आतां आमी समज 2 कॉम्पिटिटर आसा आनी हाका काम पडलें जाल्यार म्हजी जी EMD आसता ती सरकारान म्हजो चॅक तो सरकारान डिपॉझिट न्ही ते रोखडे म्हाका रिटर्न करून जाय विथीन 8 डेज तर तूं कळ्ळें म्हाका रिटर्न करता. पूण तेय शिरकूच उरताले आनी ताज्या खातीर पावटी मारची पडटा. सो आमी जेन्ना PCEक सांगलें ताणें ते सर्क्युलर काडले आनी EMD आतां रोखडी मेळटा. म्हणजे आतां ते चॅक सिस्टम ना. आतां बाय ECS आतां अशी एका दिसान येवंक जाय पूण ताणें सांगतकच ती रोखडी मेळटा. मागीर दुसरो पार्ट आसा सिक्युरिटी डिपॉझिट. म्हणजे जेन्ना आमी कामां सोंपयता ताजे उपरांत थोडो मेंटेनन्स पिरियड आसता. त्या मेंटेनन्स पिरियड जातकच आमचे ते डिपॉझिट आमकां रिटर्न मेळटा. आतां ते कितें आसता ते आमचे पयशे ते एक्चुअली डिपॉझिटेड जाय. पयलीं ते आमकां रोखडे मेळटाले कित्याक ते डिपॉझिटेड आसताले इन द PWD फंड्स. आतां ते कितें जाला कॅश असायनमेंट म्हणून जे बिलां जेन्ना आमी कामां करता तेन्ना आमी जेन्ना कामां कंप्लीट करता बील जाता तेन्ना कॅश असायनमेंट म्हणून जाता. म्हणजे आमकां कॅश असायन जाता आनी मागीर आमकां पयशे त्या प्रोसेसाक खूब टायम लागता. सो सिक्युरिटी डिपॉझिट एक्चुअली कितें ते आमचें खरें प्रॉफिट आसता सिक्युरिटी डिपॉझिट. ताजे आनी आमकां प्रॉफिट ते प्रॉफिट आमचे सिक्युरिटी डिपॉझिट आसताले ते आमकां प्रॉफिट केन्ना मेळटा 3 वर्सां एक्चुअली कामां करतकच. सो
ते जेन्ना प्रॉफिट आमकां 3 वर्सां मेळटा ते आमकां रोखडें मेळूंक जाय न्ही, कित्याक ती आमची सेविंग एक्चुअली. बाकी आमचे सेविंग आसता, आमचे रोलिंगेन पयशे आसता. सो सिक्युरिटी डिपॉझिट इज अ सेविंग. सो सेविंग जेन्ना आमी मागता ताका आतां कॅश असाइनमेंट कंपल्सरी केला. अरे अशें कशें तुमी करता? ते आमचेच पयशे मरे, तुमी ते हाडून पयलींच दवरा. सो ह्यो ज्यो मागण्यो आमच्यो आसा त्यो आमी घेवन PCA कडेन वचपाचें आसा. पूण PCAन थोडे आपल्या कडेन शक्य ना म्हणला, कित्याक थोड्यो फिनान्साच्यो गजाली तांचे कडेन शक्य नासता. त्यो आमी घेवन PWD मिनिस्टरा कडेन वचपाचें आसा. आनी म्हजी मागणी आसा की PWD मिनिस्टरान आमचे प्रॉब्लम समजुचे आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां दिलासो दिवचो.